कोणाचो फोन? कोण दोदीरो म्हणून कोण जाणा. परत परत फोन करून म्हाका सतायता. वेल्यान म्हणटा आमटी आय एम सॉरी बाय मिस्टेक रॉंग नंबर लागलो म्हणून. सुणे खंयचे. कोण डोलडिरो जायत म्हज्या बायलेक फोन करून सोतायता पळयतो. येवन तो फोन हांव ताका कसो दिता पळयतो. काम दोंदो ना जाल्यार कोणाच्या गोरवांक लागून पोटभर रस्तात खंयचो मायचें दूद पियेलां जाल्यार आतां उलय. ओगी कित्याक आसा? तूं म्हज्या फुडल्यान मेवलोलो जाल्यार हांव तुजे 32 दांत मोडून पोटान घालतलो आसलो. टेरन्स, कोण? निकिता आंटी? सांग आंटी कितें जालें? आनीक तुवें कित्याक फोन केलोलो आंटी? हांवें तुका कितले फावटी फोन केलो. तुज्या भुरग्यांक आनी तुका पळोवंक तुजी माय आशेता. पूण आंटी तूं कितें सांगता तें आयकोंक म्हाका वेळ ना. आनीक दुसरें कितें सांगचें आसा जाल्यार तुज्यान सांगो येता. ना जाल्यार हांव फोन कालाक दवरतां. निकी बाब, जेन्ना हांवें तुका लागींच्यान पळयला कोंकणी मोगी दुबाय ह्या पंगडाचो तुवें एक वांगडी आनी ह्या पंगडांक तुवें एक वेगळे पद्दतीन खान मारलो. खरें एंटनी बार्बोजाक खूब आवडटा. तरी आसतना तूंय त्याच लेवलाचो तूंय एक मनीस. तुजेय भितर जायतो हुस्को, जायतो मोग, जायती तोळमोळ दिश्टी पडटाली. आनीक हाचें मुखेल कारण म्हणजे जो आमी कोंकणीचो वावर करतात आयचें जें कॉम्पिटिशन जें जालां तें अदीक आनीक अदीक फळादीक जावंक तुजें पावल आसलें. पूण हें करता आसतना जी तुका गरज आसली, जी तुका तुजे भलायकेची गरज आसली, हाचेर तुवें फॉंट मारून एक कार्यावळीक वेंग मारली. कित्या पासत? हे कोंकणी पासत. कोंकणी पासत म्हणजे हांव सदांच जी कोंकणी लागून कोणूच आसा थिंगा हांव आसा. आयज ते कितें करतात हांव तेंचे भोगले आसा. आयज तो कितें करतात तेजे भोगले आसात. फाटले कितें करतात तेजे भोगले. कित्याक लागून ते म्हाका म्हणटात बाबा थोडें डेकोरेशन करूंक जाय. पळय हांव आसा सगळें करूंक हांव म्हाका टायम मेळटा हांव करतां. ना न्हू. पूण हातूंतल्यान तुका कितें तरी फायदो जाता? म्हाका हे असले करून म्हाका कसलो फायदो जायना. पूण एक कोंकणी लागून हांव करतलो आनी करीत रावतलो. ही कोंकणी भास हांव जी दवरूंक लागतलो. निकी, म्हाका हातूंत दुबाव आसा. एक दीस ना एक दीस कोणी तरी तुजेर निराशेचो फातर मारतलो आनी तेन्ना तुका दिसतलें आपणें इतलो वावर करून कितें फायदो काय म्हणून. म्हाका दिसना. तें घडी जावं येता पूण तें सगळें म्हज्यान घेवन बसूंक जायना. कोण कितें म्हणटात, कोण कितें फाटल्यान म्हणटात, पूण म्हाका दिसना हें अशें जाय तशें म्हणून. आनी जालें जाल्यार तुजे विचार कशे आसतले? विचार म्हटल्यार हेच्या मुखार आनी म्हज्यान कसलो विचार करूंक जायना. कित्याक म्हटल्यार एक देवाच्या हातान सोडपाचें. हांव चड विश्वासी एक देवाचेर आसता. कित्याक ह्या म्हजी फास्टिंगां बी आसता ती हांव सगळीं करतां. ते भाशेन हांव म्हजे चलोन येयलोलो आसात आनी म्हाका दिसना की म्हजे वयर कोण उलयत म्हणून. आज म्हज्या ऑफिसांत म्हाका असलो मान आसा तेच भाशेन म्हाका हिंगा आज एक मान आसा. म्हजे क्लायंट जे म्हजे कितले क्लायंट आहाय ते म्हाका लागून रावतात. ही म्हाका एक व्हडली हें दिसता. म्हाका एक फावटी रडो येता. हो क्लायंट म्हाका लागून कित्याक रावता. पूण जे गूण आयज तुजे भितर आसा, जो वावर तूं रात दीस कसो कोंकणी पासत वावुरता, तुजी घोराब्यांत तुजे धुवेक ते आयल्यात? पळय, म्हजी धूव आज म्हज्या तळ्याचें जालां म्हणून म्हाका आयज लंडनांतसान आनी काटारसान पासून म्हाका फोन आयले तुवें तुजो हात दवरला म्हणून. पळय, खरेंच हात दवरला. म्हजी धूव आज एक हिंगा जाल्ली, हिंगा जल्मांत आयिल्ली, हिंगा शिकलेली आनी आयज तीन कोंकणीचो आपलो हात दवरला म्हणून म्हाका हें जालें. तेच भाशेन म्हजो धाकटो एक पूत आसा. आज म्हज्या सोंगा ताकना गोंयांत गेलोलो आसा. हांवें हेजे लागीं विचारलें बाबा म्हजे दोळे उदक आस पर्यंत म्हाका तूं जाय पालकार येयलोलो. पूण ताणें म्हाका सांगलें डाडा आनी एक 2 वा 3 वर्सां राव. कित्याक म्हाका हांव असो येतलो हांव एक कॉमेडी रोल घेवन येतलो आनी तेन्ना म्हाका हांव सेल्वीक ट्राय करतलो सकयल घालूंक. तो आहा 7 वर्सांचो. पूण ताणें अशें चिंतलां आपणाक जाय म्हणटा तो आपूण सेल्वीच्या वयर रावलोलो. टार्गेट ताणें म्हाका 2 वा 3 वर्सां राव म्हणलात. आनीक तुजो ताचेर विश्वास आसा? विश्वास आसा. कित्याक तो आतां पर्यंत रागलो पूण तेजी एक एक तो कोणाचो तियात्र जाल्यार आमच्या घरांत प्रॅक्टीसो जातात आनी ती प्रॅक्टीस जाता तो पयलो तियात्र आख्खो बाय हार्ट करता तो. आनी कोणेंय जर एक मिस्टेक केल्या जाल्यार तो ताका सांगता तुवें मिस्टेक केल्या म्हणून. गेल्या त्या तियात्रान राफेल रॉड्रिग्साचो आसलो त्या तियात्र आसलो.
एक हिरोच्या रोलामध्ये ताणें एक उतर पत्ते म्हणलें आनी जे दिसाक त्या जालो उपरांत आमी कोणाचे एक टोनी गॉयसाचे तेणें आमकां पाठी दवरलेली थिंगा गेले पूण त्या भुरग्यान ताका सांगलें तुवें हें उतर म्हणोंक ना तुवें हें उतर पत्ते म्हणलो वा आनी असो जबाब करून सगळे उठले आनी ताणें ताका विचारलें लोकांनी तें म्हणलां वय म्हणून म्हजी मिस्टेक जाल्ली जेन्ना आमी पयले देवाचे तेणें गोंयांत गेल्ले तेन्ना पासून तें हिरोइनाचे रोल आमी गोंयांत चेडवाक गेल्ले पार्टी चलता ताणें पार्टी बंद केली हें उतर सारकें ना हें येवपा जाय म्हणून तो आसलो तेन्ना धाकटो 6 वर्सांचो आमी इश्ट हांवें म्हणलें बाबा प्रॅक्टीस तेंची बंद करूं नाका ना तें रोंग तेणें त्या चेडवाक 2 पार्टी बंद केलें उलोवपाचें हें रोंग आयज म्हाका भरपूर बावडता आसा हो पूत वय चडटलो आनी खरें तो एक असलो जजमेंट करता हांव नको कितें म्हण तेजें कित्याक तो शिकता इतले बरे इस्कॉलान हिंगा एनी हांव देवान ताका वयर काडचो खरेंच निकी बाब तुजे लागीं भासाभास केल्या उपरांत खूब बरें दिसलें आनीक जो वावर तूं फुडें व्हरता हो वावर तूं अशेच पद्दतीन मुखार व्हरत राव आमकां खूब खुशालकाय भोगतली आनी ही कार्यावळ गोंयांत आमी पळयतात तेवूय खूब खुशाल जातले हो तेदोन हांव तुजें एकूच प्रश्न विचारता आयच्या दिसाचे प्रमाणे तूं म्हाका सांगशी हें आयज तुका कशें लागलां हें स्टेज सेटअप जेन्ना हांव केन्ना उलयना कोणाचे लागीं हांव अशें करता तशें करतलो म्हणटा सगळे जाणात पूण हांव कितें सांगता तें करता खुशी जाता आनी तें बोलतें जायना वयता म्हणून ते लोक म्हाका अजाप करता मात तुगे मनान तुका कशें लागलां तुका दिसलोलें काय जाल्यार म्हाका पयला तेन्ना हें अशें जातलें म्हणून म्हजें जेन्ना हांवें पयलीं सुरवातेकूच म्हटलां जेन्ना तुजेर म्हजी नदर पडली आमची भेट जाली आनी त्या वेळार तूं तुज्या घरांत तुजीं जीं चिंतनां आसलीं सेटिंगा वयर ताचेर तूं बांदून आसलो आनीक हें सेटींग कशें जावंक जाय हे तुजे विचार आसले पूण तेन्ना फकत तुजे लागीं मेजरमेंट नासलो एकूच आनी हातूंतल्यान म्हाका समजलें की जे गूण तुज्या भितर आसात ते खूब व्हड गूण आसात आनी हें जें डेकोरेशन आसा हें सगळ्यांक सरप्रायज करून सोडटलें ही हाची म्हाका खात्री आसली कारण जेन्ना कालोय हांव हांगासर आसलो तेन्नाय तुमी बरे तूं नासलो पूण बाकीचे आसले ते बरे भशेन वावुरताले स्टेज सेटअप हें तें पूण तुजी जी येवजण आसली ती वेगळी आसली आनी ही येवजण तुवें आख्खी रात फोडून तोडीक पावयल्या खरेंच तुका परबी आनी तुज्या विचारांक हांव काळजांतान तुका देव बरें करूं म्हणटा तुका चड चड देव बरें करूं बाबा तेदोन आनी हांव आवशेतां हांवें म्हजें फुडलें पावल पासून चिंतलोलें आसा आनी हांवें तुका आतांच फुडें सांगलोलें आनी जे दिसाक हें म्हजें पावल सपनां पुरी जातलीं त्या दिसाक हांव तुका परत दुबय हाडपाचो म्हजी तुका एकदम हें आसतली आनी ज्या दिसाक तुजो मेन रोल हे दुबय आसतलो जे म्हज्या तूं तियात्राक येता ते पयसा कोण आल्फ्रेड अकस्मात आमगेर यो भितर यो सांग आल्फ्रेड कितें जालें अकस्मात आमगेर आयलो कांय जावंक ना टेरन्स हांव म्हज्या काजाराचें इन्विटेशन तुका दिवंक आयलोलो ओ रियली फाल्यां म्हजें काजार आनी तुजें काजार मोगान ओ सोयरीकेन आल्फ्रेड हे आनी कितें उलयताय टेरन्स आतां सगळें एडवान्स जालेलें आसा ही तुका खबर ना जॉयलाक आनी भुरगीं खंय गेल्या कोणूच दिसना जाला आतांच भुरग्यांक पावोंक इस्कॉलांक गेला आनीक येतलें आतां आय सी येतलें बरें तर हांव आतां वेता पूण काजाराक येवंक मात विसरो नाकाय बस न्हय कितें घेतलो पिवंक हा देव बरें करूं बरें तर जरूर आमी तुज्या काजाराक देव येतलीं बरें करूं बाय टेरन्स तूं इस्कॉलान प्रिंसिपलाक मेळोन आयलो केन्ना वेतलो आसलो जाला जेन्ना तूं भुरग्यांक पावोंक इस्कॉलांक गेला तेन्ना दुसरे वाटेन आल्फ्रेड भितर आयलो आनीक हें जावन आसा तेजें काजाराचें इन्विटेशन कार्ड कितें आल्फ्रेडाची काजार तो अशी तर आमी ताची काजाराक वचोंकूच जाय जरूर ह्या वेळार म्हजे बरोबर नेरिसा कार्दोजो आसा ही जावन आसा निकीची धूव आतांच आमी निकी लागीं उलयलां आनीक निकीचे विचार आमी आयकून घेतल्यात जे भशेन तुजो पाय जो डॅडी जे भशेन ताचे विचार आसात ते भशेन हें जें वावर आसा सिनरी करपाचो जावं डेकोरेशन करपाचो हातूंत तुजो जायतो वांटो आसा तर तूं तुज्या मनांतल्यान हें काम करता काय तुज्या डॅडीक आदार करूंक लागून हें काम करता I'd really like to do something that will help Konkani really improve or go up to the level, and I do things that I really like to, and it inspires me also to do something for Konkani, and I do it to help my father and because I also like to do it. खरें म्हटल्यार तें
दुबयच्या शारांत जल्मला आनी दुबयच्या शारांत आसा जी हांव उलयता तें ताका समजता पूण कोंकणींतल्यान ताका उलोवंक कुस्तार पडटा पूण ह्या फुडें म्हाका दिसता दुसरे फावटी जरी तर आमची भेट जाली जाल्यार म्हाका कोंकणी जाय. Yeah, okay, sure. I will, promise myself that I will speak Konkani with more people and try to improve it. जे तियात्र दुबय येतात ह्या तियात्रांत तूंय वेता. Yeah, I go for it, I watch it, I enjoy it, and sometimes I've participated also in it in singing. केन्ना तुवें खंयच्या तियात्राचे क्रिटिक्स करपाचो प्रयत्न केला की हें अमकेच भाशेन जावंक जाय हें अमकेच भाशेन जावंक नाका आसलें हें ताणें दाखयलां तें रॉंग. No, I don't really go by the critics because I feel that every director has its own way of, presenting and whatever they think. So I've never gone by the critics. पूण जीं कांतारां म्हणटात तीं कांतारां तुका सगळीं समजतात. Yeah, most of them I understand most of the songs. तुकाय केन्ना उर्बा आयली की आपणें कांतारां म्हणचीं अशें? I think it was in the year 2011 when Rafael de Margao had first time taken my dad, like after so long on the theatre stage. I was looking at each and everybody performing and acting and singing. That inspired me a lot. And even looking at all these new theatres who are coming on stage also, that also inspires me a lot to sing. म्हणटच तुवें पयलें कांतार केन्ना म्हटलां? Oh, the first song I sang was in Rafael de Margao's song that we performed in Goa. That was Devacha Dene. त्या कांताराचो तुका उगडास आसा? Yeah, the song's name was Kitya Kupkale, and through that song I was saying that, how kids should help their parents and how they make them proud and all that. म्हणटच म्हाका एक दोन वडी त्या कांताराच्यो तुवें गुणगुणल्यार चड बरें जातलें. To sing. Okay. Korens burge vortota mai paiche, vorantle vot savona sasuk, lanaslo lehem vot kotat, trasaite katat, काढूंक पडल्यार पासून दूख कित्याक तेंच भुरगे वर्ततात आमचेत फुडाराकूय आदाराचो रूख इतले भुरग्याक करून मोगान वाडोवन गिन्यानाचेर घेतात काळोख. तुजो जो आवाज आसा तुजी जी उलोवपाची कांतारां म्हणपाची जी स्टायल आसा ती तूं ह्या गांवांत जल्मला अशें दिसना तूं गोंयांतूच गोंयकार कशें दिसता तर हें तुवें कशें आपणायलें? I watch a lot of drama series and that really fascinates me a lot. I really like watching comedy or whatever it is, and through that I see a lot of singers singing, and that gives me the style how to sing and all that, and that's how I make myself practice myself to do more better. खरेंच तुजो जो वावर आसा तूं असोच मुखार वच आनीक ज्यो सिनरी आयज चडशीं चेडवां ह्यो सिनरी करूंक वावून नात चडशे दादलेच करतात पूण तूं तुज्या बापायच्या सांगाताक जो वावर करता तो वावर आनीक बरो जावचो असो तुका दिसना? Yeah, I think it should also be because nobody is perfect and each and every time we keep practicing and learning more. So I think even in the future I will help my father do scenes and make the stage look really beautiful every time. आनी जरी तर एक दीस तुजो बापूय पावना जाल्यार तूं सीन करचें ना? Yeah, I will surely try my best to do it. खरेंच तुज्या बरोबर जायत्यो गजाली करूंक मेवल्यो आनीक हांव तुका फुडाराक व्हड यश हांव येता आनी इतल्यानूच आयची इमाणका मतें कार्यावळ हांव हांगाच सोंपयतां. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. सेप्टेंबराची ती तारखेर एक गोंडी गोडलेली एकलो तुवें जावन ताची भलायकी बिगडलेली पडोवन